am here for the people. Whatever the decisions has been taken is from the people. लोकांचे decision ते आमचे decision, right? So हांव येयला हिंगा फकत डेव्हलपमेंटा खातीर. आतां ते इशू करता बोरिना ते तेंचे न्हू ते एगेन्स्ट गेले म्हणून ते करता इशूज. But till today, whatever has been done, whatever the developmental works we have taken, we have finished it. 14 फायनान्साची कामां आहली आमची 2017 पेंडिंग आहली. We tried to clear it after we came, after I was elected, along with my other punch members. And now 15 finance developmental works घेतल्या 16 वर्क्स घेतलेली आहा आमी विलेजीची एका वॉर्डाचे एक वर्क्स घेतलेले आहा. सो ते अपलोड जावंक नाहले ते आतां अपलोड जाले ऑलरेडी आनी आतां कोड ऑफ कंडक्ट आहा म्हणून सो वी आर हेल्ड अप विथ दॅट. सो आतां एज सून एज आमचे कोड ऑफ कंडक्ट जाले आमकां नोटीस येताच आमी सगळे फायली हे करतली प्रोसेस करतली आनी फॉरवर्ड करतली. तुमचेर एलिगेशन कित्याक लागून तुमचो डेव्हलपमेंट कोत्ता म्हणटा जाल्यार तुमचेर एलिगेशन घाला की डेव्हलपमेंट कोन्ना म्हणून खास करून ऑपोजिशन जो आतां ऑपोजिशन आहलो तोच आमच्या बरी आहलो. तो एक्सप्लेन करतलो. ऑलमोस्ट 2 वर्सां तुमच्या बरोबर वता आनी सडनली मागीर हे सगळें जाता मागीर तुमी कांय करना आनी ते आसतात न्हू मागीर एक पाट गेले म्हणटसर तेका पयलें सद्या तेंकां चोरूंक मेळनासलें हिंगासोर आनी हितून आतां आमचे पंचायतीन जेन्ना पळय हांव इलेक्ट जावन येयलेलें तेन्ना 1 रुपया नासलो हिंगासोर. सो वेन आय वॉज इलेक्टेड आतां टील टुडे अलॉंग विथ 2 crores आहा आमचे कडेन. 1 crore आमी फिक्स डेपोजीट घातला कितें हें मेळटा इंट्रस्ट मेळटा आनी वी कॅन गो हेड विथ द वर्क्स नो सो दॅट दे कूड नॉट बॅट टू सी. मागीर 91 lakhs आहा ते आमचे सेसाक वयतले अर्दे तितूंतले. सो तेका लागून ते हांव न्हू तेंकां म्हाज्या हितून म्हाका चोरपाचें ना. हांव त्या इंटेंशनान येवंक ना पंचायत चोरपाचें इंटेंशनान ना. आय एम कम फॉर द डेव्हलपमेंट. सो फॉर मी इज डेव्हलपमेंट. सो दॅट्स वाय आय डोंट नो वॉट वॉज ही सायन मारलेली तेवटेन ना न्हू कितें डेव्हलपलाक लागून हांव तेवटेन मातशें कितें हाडलें म्हणून हांव हेवटेन येयलो आनी सायटीनका जॉयन जालो. तुका कितें एश्युरन्स मेळ्ळा डेव्हलपमेंट जालें कितें आसा डेव्हलपाचें आसतलें केलेलें आहा न्हू तेंच कंटिन्यू आसतलें आमचें चालू आनी दुसरें चेंजीस कांय ना तेंच आसतलें कंटिन्यू कितें करता न्ही. 3 दिसान आनी कितें चेंज जालें रोखडेंच तूं हें करपाक स्विच करपाक सायड तूं आनी एक कोण दोग जाणां डेव्हलपमेंटाक लागून गेली तुमी त्या डेव्हलप म्हणजे तुमी एलिगेशन घालेलें सरपंचाचेरूय की डेव्हलपमेंट जायना म्हणून न्हू कॉन्फिडन्स मागता तेन्ना दोगांयचेर सरपंच डेप्युटी सरपंचाक तुमी सांगलेलें डेव्हलपमेंट जायना म्हणून तर आतां अकस्मात 3 दिसां भितर कितें हांवें चेंज जालें अशें कितें जालें आमच्या भितर म्हणून तें वाद जालें मिसअंडरस्टँडींग जालें म्हणून अशें डेव्हलपमेंट जाता ना अशें डेव्हलप जायना पूण कितें आतां आमी करूंक सोदता न्हू सारकी सांताक्रुजान जे आमचे कलाबूचे पूण तुका दिसता आतां तूं ह्या पॅनलान येयला पळय तो डेप्युटी सरपंच जालो तुका दिसता आतां सारकें जातलें म्हणून डेव्हलपमेंट करूंक सोदता मरे न्हू तशें तें कंडिशनां मॅडमीक सांगलां तें सांगून भितर जालो हय कंडिशनां सांगलां तिका कितें करपाक जाय तें म्हाजें करपाक जाय म्हणून कामां सांगता दिल्ली. 2 दीस पयले एक एलिगेशन ह्याच्यान जातालें की कोण म्हणटालो 50 कोण म्हणटालो 1 कितें ते सगळे फोटी ते बाबतींत हांव जाल्यार आतांच सांगता हांवें कोणाचो 1 रुपया घेवना कांयच घेवना. हांवें तिका तीन म्हाका हांवें कंडिशनां सांगलां सरपंची तितली कंडिशनां फोटी कोण मारतालो ते मारताले ती म्हणटा तूं ते हांव सांगूंक शकना ते गांव वयले खबरो जाता न्हू सर. गांव वयले ते ऑपोजिशन म्हणटा की एक खोके ऑल ओके म्हणटा एक खोका तुका कितें एक खोके मेळला तेंच सांगता न्हू तुका ते उलयता कितले 1 खोका दिला 2 खोका दिला. हांवें तुका सांगता ना आतां पासून सांगता 1 रुपया घेवना. हांव आतां डेव्हलपमेंट म्हाजें कितें काम आहा कंडिशनां घालना आनी भितर सरता. ओके डेव्हलपमेंट कितें आतां सरपंचान आतां म्हाका आश्वासन दिलां की म्हाज्या वाड्यान डेव्हलपमेंट जातलें म्हणून हांवें आतां गांवच्या म्हाज्या वाड्याच्या लोकांचें आयकलां आनी ती सरपंचाक मेवल्या आनी हांवूय मेवलां सरपंचाक आनी तेणी आमकां आश्वासन दिलां की म्हाजें काम जातलें म्हणून हांव ह्या सायडीन येयलां डेव्हलपमेंट. म्हणजे तुका आश्वासन डेव्हलपमेंटाचें मेवलां वो आनी कितें मेवलां आनी कितें मेवलां तेच्या भायर म्हणजे कितें एलिगेशनाय जाता की एक खोका ऑल ओके एलिगेशन जायतें घालूंक जाता न्हू विथआउट एविडन्स दे कॅनॉट ब्लेम एनीवन नो they cannot they have to prove that without proving anything they cannot put allegation especially on a lady punch they cannot do that. ओके पूण ह्या पयलीं जेन्ना तूं ऑपोजिशनान आहली पळय तेन्ना तूं हेच पंचायतीक जी रुलींग आतां तूं गेला पळय तेच पंचायतीक तूं ब्लेम करतालें जायतें
तर आयज तूं तेच पंचायतीन पळय हांव ऑपोजिशन वयचे पयलीं हांव त्याच पॅनलान आसलें, रुलिंगानूच आसलें. मागीर कितें मातशें मिसअंडरस्टँडींग जालें आनी हांव मातशें भायर सरलें. पूण आतां कितें म्हाजें कारण ह्या पॅनलान येवपाक म्हजो वाड्याचो लोक आनी कांय ना. हांव म्हाज्या वाड्याच्या लोकां बरोबर सदांच आसतलें. जे ते सांगता वेदर आय एम ऑपोजिशन ऑर वेदर रुलींग दॅट डजंट मॅटर फॉर मी. आय वील स्टँड ऑलवेज विथ देम. फाल्यां समज तूं परते भायर सर म्हणलें जाल्यार पॅनल हांव आयकतलें लोकांचें, कित्याक तेणी म्हाका निवडून हाडला. हे पॅनलान म्हाका कांय करूं ना, म्हाका म्हाज्या वाड्यान निवडून हाडला. हांव सदांच रावतलें. लास्ट टायम हांव पळोवचें ऑपोजिशनूच आहलें. ओके समजलें 5 वर्सां हांव ऑपोजिशनानूच आहलें. म्हाका कांय ना, म्हाका तेणी सोडूंक ना. आनी हेजे फुडें तेणी म्हाका सांगलां लाफिराबाई आमी तुका सोडची ना म्हणून, पूण तूं आमचें आयक म्हटलां तेणी. सो ते लोकांचें आयकलें. हय लोकांचें आयकून फॉर द पीपल. म्हाजो फ्रेंड डेप्युटी सरपंच आसा, म्हाका दिसता ही इज मोर एक्सपिरियन्स दॅन मी. तेका लागून हांवें विलिंगली हांव तुमकां म्हाका सांगता म्हाजो वोट हांवें तेका मारलो. पयलो हांवेंच रेजिग्नेशन दिलेलें, हांव डेप्युटी सरपंच सकयल देंवलोलो. हेका लागून हाजें इलेक्शन जालेलें. हें तुमकां खबर आसतलें. ओके सो हांवें फॉर्म भरलेलें ना मोडिना, बट एट टायम सगळें दिसलें की तेणें फॉर्म भरतना ही इज अ रायट पर्सन. गेम प्लॅन नो इट्स नॉट अ गेम प्लॅन. आतां कितें आसा दुसरे सायडीन कोणें फॉर्म भरला न्हू आमकां नाका न्हू ते मनीस आमकां हें डेप्युटी सरपंच जालेलें नाका. 6 म्हयने जाल्यो हांवें म्हाज्यो फायली घातलेल्यो ते पासूच जायना. सो म्हाका पंचायतीच्या मेन ऑफिसरान सांगलें तूं बाय तितून वचना जाल्यार तुजें केन्नान काम जावचें ना. तुमकां पयलें सद्या सांगपाचें हांव सारकें नॉर्मल सगळ्या लोकां भाशेन ऑर्डिनरी पर्सन. म्हाज्या वाड्याची परिस्थिती सारकी इतली बॅड आसली तें पळोवन हांव 5 वर्सांकूच बसलां. हें तुमकां हांवें लोकांकूय सांगलां, आयज तुमकांय सांगलां. ह्या फुडें हांव केन्ना कंटेस्ट करपाक ना. 5.5 वर्सां जातलीं तितलें हांव म्हाज्या वाड्याचो वावर करतलें म्हूण बसलेलें. 6 म्हयने जाले फार पासतायना. बरें चल सपोर्ट केलो, हांवें सपोर्ट केलो, म्हाजें एकूच काम केलें. तेज्या उपरांत हांवें म्हाजी फूल हांव तुमकां हें दाखयतां कितलीं हांवें कामां म्हाजी हांवें आख्खी हें लिस्ट हांवें म्हाज्या कामाचें बांदायल्या कामाचें हांवें दिलेलें आहलें. फूल लिस्ट ऑलमोस्ट कितलीं कामां आहा म्हाजी 15 आहा. तितून 14 फायनान्स 15 फायनान्स कितें जाता ती हांवें म्हाजी कोर सांगली. पार्ट 15 फायनान्साक म्हाजें काम म्हणटा तें नॉर्मल 50,000चें काम गेलां आनी 5 लाखाचें काम म्हणून एकूच काम म्हाजें 15 फायनान्साक काम. आय वॉज नॉट हॅप्पी विथ देअर वर्क द वे दे आर वर्कींग. आनी कितें म्हाका ह्या पातकान पडपाचें ना, कित्याक हांव नॉर्मल लोकांक लागून बसना आनी म्हाका ही म्हाजी कामां करपाचीं आहा. पयलें म्हणल्यार आमच्या वोटरांक सांताक्रूजच्या वोटरांक आमच्या 4 जाणांचेर प्रावड आसूंक जाय. जे नो कॉन्फिडन्स मोशन 100 जाणांनी फायल केलेले 2 जाण सायडीक गेले आनी 4 जाणां उरलीं आनी आमी हॅप्पी आहा. आमी ऑपोजिशनाक काम करतले. आयज कितें जालें आमकां गमलें पयलें लाफिरा म्हणून आहा तें पयलें ऑलरेडी तुंडलेलें. हांव नको कित्याक आय एम नॉट सेइंग एनीथींग टू एनीवन. लेट द पीपल ऑफ सांताक्रूज जज कोण कित्याक गेल्या ती आनी कित्याक पयलें लाफिरा म्हणटा तें गेलें तितून. आनी आमकां रातचें गमलें की संदीपूय मातसो शेकी आहा आनी कितें आहा तेंचें आनी आहा. सो दॅट्स द रिजन हांवें म्हाजें फॉर्म भरलें. हांवें आमच्या 4 जाणांक सांगलें बाबा आमी कोणाचें कितेंय दिवं बँड जावचें न्हू, आमी गांवच्या खातीर उबे रावया. आनी आमी उबे रावले आनी आयज आमी प्रावड आहा की आमी ऑपोजिशनान आहा 4 जाण आनी 2 जाण तिन्ना गेले. लोकांनी डिसायड करचें कितें आहा. कित्याक लागून गेले आतां हेंच क्वेश्चन हांव तुका विचारता कित्याक लागून गेले. पंचायतीन कांय ना सांगपाचें. हांव तुका कांयच सांगूंक शकना. ना पण डॉमिनिक तुमकां खबर आसा डॉमिनिक रिजन तुवें दिवपाक जाय एक रिजन. तूं ते सायडीन कित्याक फुटलो. हांवें रिजन दिलेलें बरोवन धाडलेलें तें ते म्हाका कॉन्फिडन्सान घेयनासली. कितलो तेंप जालो घेयना. 10 म्हयने जाले. पळय 2 वर्सां तुमची पंचायत आशिल्ली. ऑलमोस्ट क्लोज टू 2 years. 1 year I was deputy सरपंच. आफ्टर दॅट they were doing things on पंचायत सारकी चलताली 10 म्हयन्या पयलीं चलताली. लोक मागीर लोक न्हू पळय आय एम सेइंग पंचायत सारकी चलताली जेन्ना हांव डेप्युटी सरपंच जाल्लो. तूं भायर काडलो ते पंचायत चलना. तूं विचारता जाल्यार म्हाका हांव तेंच सांगता. हें पळय हेणी जो नो मोशन फायल केलेलें दॅट द सरपंच एंड डेप्युटी सरपंच डीड नॉट टेक कॉन्फिडन्सान आनी दे वर डायरेक्टली फॉलोईंग अप म्हणजे पेंडींग केसीस. आतां 4 दिसांनी मोशन येता म्हणल्यार पळय हेंच्यो सायनी पळय कोणाच्यो लाफिराच्यो आनी हेज्यो आमच्यो संदीप सावंताच्यो. ते 4 दिसांनी सगळें सामकें जालें. कितें चलता. दीस इज अ बॅड डे फॉर डेमोक्रेसी. असलें जावं उपकारना. लोकांनी चिंतूंक जाय जेन्ना निवडून हाडटा लोकांक सारक्या लोकांक हाडटा. असलें जावं उपकारना. आरे तुमी वाजून सायन मारल्या हिंगा तुमी सांगता सरपंच कॉन्फिडन्सान घेयना डेप्युटी सरपंच कॉन्फिडन्स घेयना आनी 4 दिसांनी जालें सगळें.
ही पंचायत घडून गेलेली जे लोक आमकां सांगताले की जायते आमकां त्रास जाता म्हणून हिंगा याडच्यान टॅक्स वाडयता याडच्यान आनी कितें फॉर्मां काडटा आनी कन्स्ट्रक्शन जाणाय तूं कोण बारीक बारीक लोक घरां बांदता आनी सगळें वायट जालेलें तर आमकां लोक सांगता आनी लोक इतलो खुशी आहलो आमी नो कॉन्फिडन्स मोशन घालो तेन्ना आमी 6 जाणां सारकी बाराबोन आहली केन्ना देखून बाराबोन आमी हे 3 दीस जाले हें जालां सगळें मोदें खंय गेलें तर तुमी घडटलें हांव नको गव्हर्मेंट हांव खंय गेलीं हांव नको कितें पूण कितें सांगता तुका हांव आमी तर घरांत आहले गव्हर्मेंट रावताले फेना पोंदाक रावताले पूण तांकां आतां कितें आहा उदीक मातशें जाय न्हू कितें आतां खंय गेलीं आतां फामाय जालें खूब तिंगा घडी कितें जालां आसलें 3 दिसांनी तर आमच्या भितरले पयले एकलें भायर सरलें घात गेल्लो पूण आमी भियोना तरी आसना मागीर दुसरो भायर सरलो जोडीच भायर गेली जाल्यार आमी आनी कितें करतले तर आमी 6 जाणां आहली तितून 4 जाणां आमी एकठांय रावले कालाफुलकाराक लागून आनी सदांच आमी कालाफुलकाराक लागून गांवच्या लोकांक लागून बरें करपाक आमी फुडें आसतले पिटू आतां फाल्यां इलेक्शन आहा हेजें नो कॉन्फिडन्स मोशन आहा तुमी टर्न अप जातले फाल्यां खंय जातले आयज तुमकां गमलेलें आसा न्हू आमी 4 आहा म्हणलें आनी फाल्यां आनी कितें येवपाचें सो आतांच म्हणटा तुमी तेंच्यान जातलें म्हणून तेंच्यान न्हू आतां हे गांवच्या लोकांनी आमचें चिंतचें कितें पळय तें कितें आतां आमी म्हणटा आतां कितें जातलें आतां तें रिकवरी करपाक मातशें लोकांक मातशें पेज सोड पडटलो ते आनी एक सांगा जेन्ना तुमी म्हणटा की तितूंतले 2 पेज पडले त्या सायडीच्यान गेले आतां तुमकांय हाडपाक तांकां ह्या सायडीच्यान पेज घालचो पडलो ना तुमी केन्ना तुमी आतां पंचायत केन्ना ट्राय करता आमी तोल्लीं कामां करून येवंक ना सो तुमी अपोजिशनाक तुका तर गांवचें जाय जाल्यार तूं आमचे कडेन फुकट यो आमी फुकट आहले आमी 100 जाण फुकट आहली कितें पूण हांव नको तुमकां सांगलां ना तुवें सांगलां तेंच सांगता तर कितें आतां 3 दिसांक अशें जावंक शकना न्हू नो कॉन्फिडन्स 6 जाणांनी घातलें सगळें शांत आहले जाल्यार 3 दिसांनी तुमकांय गमांक बरें तें कित्याक गेलें वयली Yeah, we were supporting him. He is of the people's panel. It is not anybody's panel in particular, it is of the people. The moment we had formed the panel initially, when day one, people had approached us and they wanted something different. So with the help of the people, all of the branch members were elected. And right now also people are like, we're still with you and we have your support. And they are... What do you have to say about these allegations which were made about 1 crore being offered and all those things? See, if you're making allegations, you should have something in heart, right? If you're simply going to talk, this is all market talk, street talk, bar talk. So why will we entertain that? If you're going to make proper allegations, give us the proof. Anyone can talk, right? I can say someone has offered me 5 crores, 6 crores. You have proof. No one has proof, right? You're just going to talk and people are going to believe. People also are smart. One thing, what went wrong you feel that Dominic was a part of your group and suddenly he has left your group and then there were allegations. What went wrong you feel? See, I feel, I don't know, something may have come upon him. Who knows, maybe he got a offer. We don't know that. Because as soon as he stepped down, this is what I feel, he was not as active with us. We used to call him, even I called him for some of my things. When I used to distribute sound systems and all, I used to also call him, but he used to not show up as frequently. So maybe something went wrong, or he should have spoken to us about it, but we were not informed. And then we found out recently that he wants to put a no confidence motion. So now, how do you see that 2 years, almost 2 years, it seems like your group was the panel was there, comes out, and then all those things, sorts of questions. I didn't understand what you're saying. 2 years he was a part of your panel, then he comes out, and then all sorts of questions raised against your things. Things are not working out. What do you have to say on that? See, if you come out from something, you have to blame the other person. He will not blame himself, right? So anyone will blame, okay, they were not doing something good, but I feel like he was just trying to portray that because they are doing something bad, I have left. But no one's asking him why you left, the actual reasons. He should have left 1 year back now. If he were doing something bad when he had the post of the deputy, he could have said, I'm leaving now only, I'm going to join. Why he waited for 2 years? Was there no problem among the ruling panel? No, even if there was a problem, he should have spoken to us about it. But he never said anything about it. No, he never said anything about it. Now the no confidence motion is going to be coming up against your tomorrow. Tomorrow. So now with this victory today, it's your panel. Do you think that is going to be fizzle out? See, tomorrow I cannot say anything about it. Tomorrow is another day. Anything can happen.
it depends on the punch members, and it depends on what people have told them, because some people of the wards have approached their respective representatives saying that, you know, since we have elected you do what they are saying. Obviously, I'm also an elected representative. If someone approaches me, I will do what they say because they have elected me. I'm representing my people. Similarly for them, if people want them to join to support the present Sarpanch, they will. If they don't want, they won't. Okay. So we don't have anything against that. It is a people's panchayat. Just tell us this calculation that I can understand 1:1. Yeah. Your 2:1 or 3 candidates. Yeah. How do you see this competition? What is the purpose of having 3 candidates in the You feel? See, this is a democratic society. This is a democratic. It's a democracy. Anyone can apply for the post of anything. If all 3 wanted to contest, they could. Anyways, they were going to vote, right? So there is nothing against. Do you feel surprised about this? Yeah, it is a surprise, and I mean expected also results Oh, because yeah. people have spoken.